Cell Academy, Goa's best institute for IIT, JEE and medical exam preparations for class 8 to 12th. State topper for NEET, JEE, BITSAT 2024 are produced by Cell Academy. Admissions are now open for class 8 to 12th at our study centers in Margao, Vasco and Prudent. Book your seat today. Limited seats available. देशात कॉर्पोरेट मळावेली वाडटी आर्थीक गुन्यांवकारी सोपोवपा खातीर ईडीच्या जयपूर विभागीय कार्यालयान देशभर व्हड कारवाय केली. हे कारवाये खाला मेसर्स LEEL इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड आनी तिचो मुखेल प्रवर्तक भारत राज पुंज हाचे सयत हेरां विरुद्ध मनी लॉन्ड्रिंग प्रतिबंधक कायद्या खाला गुन्यांव नोंद करून कडक कारवाय केली. ईडीन मनी लॉन्ड्रिंग कायद्या खाला 112 कोटी 90 लाख रुपयांची मालमत्ता जप्त केल्या. हातूंत भारत राज पुंज हांचे गोंयांतले मालमत्तेचो आस्पाव आसा. मजगती ईडीन करंजाळे 2475 चौखण मीटर जमीन मनी लॉन्ड्रिंग प्रकरणात फादर आर्लिनो डिमेलो, फादर विक्टर रॉड्रिगीज, प्रभाकर हवालदार आणि मॉडेल्स कन्स्ट्रक्शनाच्या भागीदारा आड मिरशेच्या विशेष न्यायालयात आरोपपत्र दाखल केला. या प्रकरणात 27.10 कोटी रुपयांची मालमत्ता तात्पुरती जप्त केल्या. ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट.